कलाकारांचे पोट मारून सरकार कला अकादमी बांधता. गोंय सरकाराक कलाकारांचे कांयच पडून गेल्लें ना. कोविडाक लागून काम बंद आसा आनी कलाकारांचेर उपासमारीची पाळी आयल्या आनी तांकां मदत करपाचें सोडून सरकाराचो फोकस कला अकादमी बांदपाचेर चड आसा असो आरोप गोवा फॉरवर्डान केला. आपणाक मेळपी पगारांतल्यान फातोर्डा मतदारसंघांत येवपी सगळ्या तियात्रिस्तांक आनी नाटककारांक पगार दितलो अशें फातोर्डेचे आमदार गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी जाहीर केलें. बाकीच्या आमदारांनी जाता जाल्यार आपल्या मतदारसंघातल्या कलाकारां खातीर कितें करचें वा सरकारान एखादी स्किम काडची वा OTT प्लॅटफॉर्मावरवीं कलाकारांक मदत करची अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. आनी नाटककारांक आमी सॅलरी दिवंक जाय. हांव म्हजी सॅलरी आमदार म्हणून जी कितें येता ती हांव तांकां दितलो. दुसऱ्यांच्यान जाता दुसऱ्या आमदारांनी जाता जाल्यार तांच्या वाठारांनी तांच्या कलाकारां खातीर हें करचें, ना जाल्यार सरकारान तांचे खातीर एक स्कीम हाडची इमिजिएटली, ना जाल्यार ऑडिटोरियम ओपन करचें, ना जाल्यार हो OTT प्लॅटफॉर्म जो आमी म्हणटात तो तांणी करून दाखोवचो. आतां हातूंत एलिजिबल कोण आसतले? फक्त तियात्रिस्ट अकादमी रिकॉग्नायज केल्ले तियात्रिस्ट. त्या फाल्यां खेळ करता तो मनीस तियात्रिस्ट जायना. गोंयचे कलाकार जर गोंय सोडून गेले जाल्यार ती तूं कला अकादमीची तूं 49 कोटी मोडून रिनोवेट करता ते कला अकादमीन दाखयतलो कितें तूं? कांय भुमीपुत्रा खातीर नवे तियात्रां करतलो ते येवन करतले? कित्या खातीर करप हें? यू आर क्रिएटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर विदाउट सपोर्टींग द कॉम्पोनंट्स ऑफ दॅट आर्ट एंड कल्चर. सो आय थिंक दीस इज नाव वेरी क्लियर दॅट गोंयांत गोंयकारांक कांय स्थान ना. आनी तियात्रिस्ट म्हणटा तो आमचो एक सिंबॉल गोंयकारपणाचो आनी तांकां सारके रस्त्यार उडोवपाक सरकार फुडें सरला. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.